Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Modi Modi असल्या कारणान ह्या देशा कडेन कोणूच व्हडले दोळे करून पळोवपाची कोणाक ताकद ना आनी ही ताकद आमी तयार केला, तुमी तयार केला. आमचे वेगवेगळे मोर्चा जे आसात, 7 मोर्चा आसात. ह्या मतदारसंघा भितर ऑर्गनायझेशनचें 100% काम पूर्ण केल्लें आसा. हांगासल्ल्यो सगळ्यो बुथाच्यो समिती पूर्ण केल्ल्यो आसा 100%. ह्या मतदारसंघा भितर सगळ्यो मोर्चा आमचे कंप्लीट केल्ले आसा, मोर्चाचे अध्यक्ष आनी इतर बाकीचे पदाधिकारी. ह्या मतदारसंघा भितर आमचे शक्ती केंद्र प्रमुख पूर्ण जाल्ले आसा. संपूर्ण मतदारसंघाची समिती जी आसा ही व्हेरीफाय जावन ती पूर्ण जाल्ली आसा आनी संघटनेच्या हातूंतल्यान 100% वेवस्थीतपणे सगळे डिटेल जी आसा ही तांच्यांनी पार्टीक सुपूर्दय केल्ली आसा. 15 ऑगस्टाक सेंट जासीन जुंव्यार नौदळान तिरंगो उबोवपा वयल्यान जाल्ले प्रकरणा वयल्यान तानावडेन जुजे फिलिपाक उजरायलो. एखाद्याक जर ह्या देशान रावपी जेणे आमदार आनी मंत्री म्हणून जर एखाद्यान जर काम केल्लें आसा जाल्यार त्या मंत्र्याक जर हांगासल्या भारत देशाचो आमचो फ्लॅग जो आसा त्या फ्लॅगाची जर किंमत नासत जाल्यार ताका कितें उलोवपाचें. हांवें म्हजो मुद्दो तोच आसलो की एखाद्याक राजकारणान राजकारण करपाक कांय हरकत ना, पूर्ण राजकारण करचें, पूण तें करता आसतना एखाद्या आमचो भारत देशाचो जो ध्वज आसा त्या ध्वजाच्या संदर्भात जर एखादें राजकारण स्वताच्या स्वार्थाक करप जाल्यार तें चुकीचें आसा, इतलेंच म्हाका म्हणपाचें आशिल्लें. बायणा ब्लू फ्लॅग सर्टिफिकेशनाचो मिलिंदान खंय सारको अभ्यास केल्लो ना, तो खंय ह्या प्रकरणांत ना. म्हाका एक्चुअली ते ब्लू फ्लॅग म्हणजे कितें तें क्लियरली हांवें अजून अंडरस्टँड जावना. सो म्हाज्या मतदारसंघा खातीर कितें जर जाय पडलें जाल्यार तें पयलीं हांव अंडरस्टँड जाता. आमच्या अध्यक्षांक आमी टिमीक घेता आनी बसता, डिस्कस करता आनी मागीर ते कितल्या पर्यंत लोकांक बेनिफीट जातले तेचो ते चिंतता आनी काम करता. अशें आतां पर्यंत केल्ले प्रोजेक्ट आहा. ब्लू फ्लॅगा बद्दल म्हाका चडशी खबर आहा, पूण तेतून लक्ष हांवें घालूंक ना. इम्पॉर्टंट गोश्ट तेतून कितें आहा, इलेक्शनाक जर 5 म्हयने आहा न्ही जाल्यार आमी चिंतता ते कार्यक्रम म्हणजे आमी चिंतता ते डेव्हलपमेंट ह्या 5 म्हयन्यान येवंक शकना खंयच्याच मतदारसंघा खातीर. ताका प्रोसेस आसता, ते 4-5 म्हयन्यान जायना. आतां कार्लुसान खंयच्या उद्देशान केला आनी ताका हांगा बायणार जर करपाची आनी 5 म्हयन्यान करता जाल्यार तें welcome तेणी करून घेवचें, पार्टी कडेन उलोवचें आनी तेणी कोण तो लिडर आहा दुसरो ऑपोजिशन ताका तेणी आन्सर करचें. हांव कितें करपाक. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक.